पंचामृता राईस प्रेझेंट जरा हटके season 2. Panchamrut presents fortified rice, संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। को sponsored by Goa Aqua World. नमस्कार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्डच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयान आमच्या खुबशे महिला मंडळ, खुबशे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा, खुबशे ऑर्गनायझेशन्स आसा जे समाजा खातीर, खास करून बायलांच्या उदरगती खातीर वावुरतात. खूब जाणां बायलां एकठांय येवन कितें तरी बायलां खातीर करप आनी हो ग्रूप कितलीं वर्सां चलोवप हें सोंपी गजाल आसना. असोच एक महिला मंडळ, रुक्मिणी महिला मंडळ, तांच्यांनी आज 30 वर्सां पुराय केला. 30वो तांचो वर्धापन दिन आनी 30 वर्सां पुराय करप ही बायलां खातीर, म्हणजे बायलांच्या असल्या ग्रुपा खातीर सोंपीशी गजाल न्ही. तांच्यांनी खुबशे कार्य समाजा खातीर केल्ले आसा, खुबशे बरे देख दिवपी कार्यां खूब केलां आनी आज तांच्या ह्या खोशीन वांटेकार जावपाक आमकां आज तांणी आमंत्रीत केला. आमी आयला धोणशी नागेशी हांगासर आनी आज आमी आजचो कार्यक्रम हांगा घेतली. थोड्याच वेळान ह्या कार्यक्रमाक आमी सुरवात करता. पळयत रावा, आजच्या भागान कितली मजा येता. नमस्कार. श्री गणरायाक नमन करून, म्हजें नांव अनुराधा आनंद काणकोणकर. हांव श्री रुक्मिणी महिला मंडळाची अध्यक्षा. आमच्या श्री रुक्मिणी महिला मंडळाक आज 30 वर्सां पुराय जाता आनी हे जे सगळे आसा ते आमचे फावंडर मेंबर आसा, थोडे नवे मेंबर आसात. आनी सगळ्यान पयलीं हांव पंचामृत जरा हटके ह्या टिमीचें हांव आमच्या श्री रुक्मिणी महिला मंडळा वतीन मनापुर्वक स्वागत करता. ह्या महिला मंडळाक आयज 30 वर्सां पुराय जाता. 1994 हो सुरवात जाल्लो आनी हेजे फावंडेशन घातलेलें श्री आनंद नायक आनी सौ सौभाग्यवती ललिता नायक तेंच्या अध्यक्षा खाली हें सगळें महिला मंडळ स्थापन जाल्लें. आनी आमी हे सगळे मेंबर, हितून भितर आमचे वयस्कर जे फावंडर आसा ते आमच्या मदीं आसात आनी थोडे आमचे देवाच्या घरा गेले, पूण तेंचो आशिर्वाद सदांच आमचेर आसा. आनी तातूंत भितर आमचे नवे बरे उमेदीचे मेंबर जॉयन जाले. शेगीत 20 वर्सां आमी हो वर्धापन दीन साजरो केलो प्रत्येक वर्सा. आनी मागीर आमी अशें ठरयलें की आमी मागीर एक गॅप घेवया आनी एक 25वो आनी 30वो असो आमी मोठ्या दबाज्यान साजरो करुया. ताका लागून आयज गेल्या एका आमी 25वो केलो आनी हो आमचो 30वो वर्धापन दीन. ह्या इतल्या प्रवासांक आमी फुगड्यांचे ग्रूप केलो, स्पर्धांक भाग घेतलो, फर्स्ट सेकेंड थर्ड प्रायजां मेळयलीं. वर्सान वर्स आमी पंढरपूर, शिर्डी, गोकर्ण अशा सारके टूर केले. थोडी समाजसेवा केली. गांवांत डॉक्टर नाशिल्ले तेंची सेवा केली. 2 मनोरुग्ण मेंबर आशिल्ले तेंकांय थोडो हेल्प केलो. आनी आमचो असो जो महिला मंडळ आसा तो आमी फुडें व्हेलो सगळ्याच्या एकवटान, सगळ्याच्या विश्वासान. कारण जी सगळीं बायलां आसा ती एका हेजें आसा की तुमी चला फुडें, आमी सदांच तुमच्या फाटल्यान आसा. आनी तेजें उदाहरण हे जे आमचे फावंडर आसा हे पळय आमचे मेंबर ते इतले उमेदीचे आसा, तेंचे कडेन जायना तरी सुद्दां ती चल कशा बशेन आमी करुया असो हो रुक्मिणी महिला मंडळ. जरा हटकेच्या आजच्या भागाक आमी सुरवात करता आनी विठ्ठल मारुती मंदिरान आज आमी आसात. तुमचे सगळ्यांचे परत एक फावटी स्वागत आनी परत एक फावटी रुक्मिणी महिला मंडळाक खूब खूब शुभेच्छा. आजच्या भागाक आमी सुरवात करता आनी पयलींच हांगासरली प्रेजिडंट तेंच्यांनी सांगला की हांगासर खुबश्यो एक्टिविटीज ती करीत आसता. सो डेफिनेटली हांगासर अशी बायलां आसतली जी खूब एक्टीव आसता, खूब टॅलंटेड आसता, आसा की ना? ओके, सो सुरवात करुया आजच्या भागाची एक सुंदरशें पद आयकून आनी म्हाका दिसता आमी अध्यक्षकूच सांगुया की सुरवात कर तुजे पासून म्हणून. सांग कधी कळणार तुला भाव माझ्या मनात. गवळणी गवळणी गवळण म्हणती गवळणीला, यशोदेला पुत्र झाला, यशोदेला पुत्र झाला. बरें, बरो आवाज आसा तुजो. सात गेलो आयकूंक आयलो करचें कितें कळना, सगळे दिकांनी सोदलो तुका तूं सोदून लेगीत मेवळो ना, तूं सोदून लेगीत मेवळो ना. दत्त दिगंबर दैवत माझे अनसुयाचे सत्व वेगळे अनसुयाचे सत्व वेगळे ओके, खूप दत्त सुंदर. दिगंबर. ओके, सो आजच्या आमी पयल्या रावंडाक आमी सुरवात करतली, पण ताच्या पयलीं जी सगळी आमची हांगासर टॅलंट आशिल्ली जेंच्यांनी हांगासर सुंदर पदां म्हणून दाखयला, तांच्या खातीर गोवा एक्वा वर्ल्ड कडल्यान हांगासर डिस्कावंट वावचर्स आसा. सुंदर अशी पदां म्हणून दाखयली आनी आजच्या कार्यक्रमाची सुंदर अशी हांगा सुरवात केला. ताका लागून आमच्या ह्या अस्तुरींक मेळटा गोवा एक्वा वर्ल्ड, गोंयचो सगळ्यांक व्हडलो वॉटर पार्क, हांचे कडल्यान हे डिस्कावंट वावचर्स. कॉंग्रेच्युलेशन्स. फुगोट्यांच्या रावंडाक आमी सुरवात करता, जो आसता आमचो पयलो रावंड. 5 स्पर्धक तयार आसा हो रावंड खेळपाक आनी आजच्या रावंडाक आमी थोडोसो चेंज हाडला. आमी क्वेश्चन तुमकां विचारतलीच, पण एक जनरल क्वेश्चन तुमकां विचारतले. आयका सारको रावंड. आनी आमची ही 4 वॉलंटियर आसतली. तुमकां प्रश्न विचारलो काय ना ती आन्सर बरयतली पयली, तेंच्यांनी जालें म्हणलें काय ना तुमी आन्सर दिवपाक सुरवात करपाचो. आमची 5 स्पर्धक तयार आसात. हावज वायफ सगळे ना कामाक वतात कोण ना? हांव कॅटरींग चलयता. कॅटरींग? कॅन्टीन चलयता. हय, खंय गो? पावर हावस कॅन्टीन मडगांव. हय, व्हेरी नायस, बेस्ट. आनी आई आमची आमची पदां बी काय म्हणपाक येना म्हणटा ती ती पयलीं आतां येताली. जाणटी जाल्या. केलें आमी सगळें, फुगड्यो घातल्यो, सगळें केलें. आतां जायना. आतां जायना. ओके, सो प्रश्नाक आमी सुरवात करुया. येता जाल्यार ताळी मारपाची तुमी. सारकें आयका. अशी एक वस्तू जी प्रत्येक बायलेच्या पर्सीन आसताच. येता जाल्यार ताळी मारा. ओके, राव राव. लिपस्टीक. लेस म्हणलो. लेस. पिन. हा, पिन. Pin, safety pin. पयशे. पयशे, फोटो. टिकली. टिकली, आरसो. टिकली. टिकली, टिकली सांगला तेणें. ओके, सो आमी पळोवया की आमचे जे वॉलंटियर आसा तेंच्यांनी कितें आन्सर बरयला तो. मनी. मनी, पयशे. Safety pin. Safety pin, पयशे. पैसे. ओके, पयशे. पयशे उत्तर कोणें दिल्ले? पयशे उत्तर तुवें दिल्ले. मटन ताळो सोनी तिच्या खातीर सारकें उत्तर. निमा हाणें आनी ताका मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट, फोंडेचे फामाद रेस्टॉरंट, हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. रिक्वेस्ट करता रतीश नायक जे पॅन एरोमा रेस्टॉरंटचे ओनर आसा तांच्यांनी हो प्रायज तांकां दिवचो. चडश्या पिक्चराच्या सोंगांनी आमी पदांनी दिल हो शब्द आयकतात. अशें एक सोंग जे दिल शब्दाचें सारकें फामाद आसा. दिल म्हणलें काय ना तुमकां तें पद याद येता. दिल तो पागल है, दिल दीवाना है. ओके. दिल है कि मानता नहीं. दीवाना बिन सजना के माने ना. ओके, तूं सांग. दिल तो पागल है, दिल दीवाना है. सेम, दिल तो पागल है. दिल तो पागल है. ओके. तुम दिल की धड़कन में, दिल है छोटा सा. दिल है छोटा सा. ओके, सो हांगासर आमकां रायट आन्सर हांगा मेळटा. मटन ताळो सोनी. कोणाच्या लग्नाक जर गेली पाकिटान चडशे नॉर्मल कितले पयशांचो आयर करतात? क्लॅप करा फास्ट. एकूच सांग आन्सर. 500. 500. आईन सोमतो तोंडार हात केलो. आई 500 चड न्ही गे? हा, आई कितलो घालता आयर तूं चडशे? 1000. एक 1000 घालता? ओके, 500 सांगला आन्सर तिने. आन्सर दिलो 500. 500. जालें मुगो, 500 म्हणलें, 500 मुगो जालें. 1000, 500 आनी काय ना, इतले घालतात. ओके, हांगा पळोवया कितले सांगता ते. 500. 500. 500. 500. 500. ओके, आन्सर 500 कोणें दिल्लो? 500. आई 500 चड लोक घालतात गे, 1000 घालिनात चड. ना. लतान उत्तर सारकें दिलां आनी ताका मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. चडशा लोकांक आवडणारे एक गोडशें, खंयचें एक गोडशें जें चडशा लोकांक आवडटा? ओके, क्लॅप करा. कोणाक येता आन्सरा बेगीन? शेवयांची खीर. शेवयांची खीर. आई तुका कसलें गोडशें आवडटा? गोडशें मुगाचें. मुगाचें. ओके, पायस. सोजी. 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 मणगणे. मणगणे. ओके, आता आमी पळोवया की आमच्या वॉलंटियरान कितें बरयलां तें. सोजी. सोजी. सोजी कितें? सगळी सोजी. सोजी आन्सर कोणें दिल्लो तो? ओके, प्राची गावडे हांकां मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. ओके, आता शेवटचो प्रश्न. आमी रस्त्यार हालीं खूब ट्रॅफिक पळयता, खूब गाडयो पळयता. चडश्यो खंयच्या कंपनीच्यो गाडयो चडश्यो रस्त्यार आमकां पळोवपाक मेळटा हालीं? मारुती सुझुकी. मारुती, कदंबा. सारको आन्सर कदंबा चड दिसता हालीं. जालें? महिंद्रा, मारुती, मारुती Suzuki, Hero Honda, Maruti Suzuki. Maruti कोणें सांगिल्ली? मारुती सुझुकी. ओके, सो मोठ्यान ताळयो जावनी आमच्या सगळ्या पार्टिसिपंटा खातीर आनी तुमकां thank you. Anuradha हांणी 2 प्रश्नांची उत्तरां सारकी दिला आनी तांकां मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. फुगोड्यांचो रावंड आमचो हांगाच सोंपता. खेळुया आमच्या आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड जो आसता कभी हा कभी ना. पण हो रावंड खेळचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को sponsored by Goa aqua world. Madam, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आता तूं न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? काय तांदळातूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस असल्याच पुरो. पुराय पोशणा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. घराघरांनी पंचामृता. विसावा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को sponsored by Goa aqua world. खेळुया आमचो फुडलो रावंड कभी हा कभी ना आनी जी विनर जातली तांकां मेळटले पंचामृता बासमती 5 kg. Okay, सो आमच्या ह्या रावंडाक आमी सुरवात करता. 40 सेकंडाचो टायम आसतलो तुमकां. फक्त याद दवरा की उगी रावप ना, उगी रावल्यार डिस्क्वॉलिफाय. आं, आई सारकी मन लावन आयकता रावंड बी सारकें. तर पळोवया कितें करता ती. ओके स्नेहा, तुजो टायम सुरू जाता आता. स्नेहा लागींच रावता? हय. ना म्हणपाचें ना. मनोरथी, तुजो टायम सुरू जाता आता. आई की नाटकान बी काम केलां गे? ना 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 म्हणलें मगे तुवें, सांगलां मगे ना म्हणपाचें ना म्हणून. यादी उरता कितें गे? ओके प्रार्थना, तुजो टायम सुरू जाता आता. प्रार्थना कशें आसा तूं? बेस्ट. गरमी पडला न्ही गो भरपूर? भरपूर. हां, लागींच रावता कितें? पयस. बायक घेवन आयला न्ही? येस. ओके शैला, तुमचो टायम सुरू जाता आता. शैला टेन्शन आयलें न्ही मातशें? ओके सुरेखा, तुजो टायम सुरू जाता आता. सुरेखा लेट पावलें कितें गो? लेट जालो. आं, कितें लागीं रावना? ना, पयस रावता. प्रणाली, तुजो टायम सुरू जाता आता. प्रणाली, थीम कितें? पिंक कलर तुमचो आज? हय. ते स्पेशल हवीच म्हणपाक आयिल्ले हांगासर. ओके स्वाती, तुजो टायम सुरू जाता आता. स्वाती कामाक वता न्ही? पयलीं वयतालें, आतां वचना. ना म्हणलें वचना आनी. ओके प्राची, तुजो टायम सुरू जाता आता. प्राची, इमना खूब वता कितें हांगासर? हय, खूब वता. ओके सीमा, तुजो टायम सुरू जाता आता. सीमा च्या बी पिवन येवंक ना कितें? पिला? आवाज येत ना मग तुजो. न्हीद येवपाक लागल्या? न्हिदेचो टायम न्ही हो? ओके अनिता, तुजो टायम सुरू जाता आता. अनिता, तूं कितें करता? कामाक वता? कामाक वता. खंय गो? बालवाडी शिकयता. तूं शिकयता? हय. ओके रश्मी, तुजो टायम सुरू जाता आता. रश्मी, खेळान भाग घेवपाक आवडटा? आवडटा. आनी प्रोग्राम केन्ना पळयला आमचो? पळयला. पळयला. आनी हांगा कार्यक्रम खूब जाता कितें देवळान? जाता. आरती बी आसता हांगा? आसता. तूं येता कितें हांगा रेगुलर? येता. आं, लागीं रावता? लागीं. तूं मेंबर? आसा. कितली वर्सां जालीं गो? जालीं 10. 10 वर्सां जालीं? आनी कामाक बी वचना दिसता? वता कामाक? वता. खंय गो? लागींच. प्रॅक्टीस करून आयला दिसता? कॉन्फिडंट. प्रॅक्टीस करून आयला? कार्यक्रम पळयला, कभी हा कभी ना पळयला तुवें न्ही? पळयला. आं, म्हणून प्रॅक्टीस केल्या. कोणा बरोबर करताले प्रॅक्टीस? घोवा बरोबर? एकटेच. एकटेच करताले? एकटे कशें करतले गो? जाता एकटें करपाक? जाता. आं, बरें, हुशार मगो तूं, आदी पासुनूच हुशार. हय. पण टायम जाला तेजो. कभी हा कभी ना हे राऊंडचे विनर येता रश्मी आणि खरें म्हळ्यार तेका मोठ्यान ताळयो फावो जाता. बेस्ट खेळा ते, कोणाकूच जमूंक ना ते तेका जमला आनी तेका मेळटा पंचामृता बासमती 5 kg rice आनी हो रायस तांकां दितले संजू नायक, जे सेल्स एक्झिक्युटीव आसा पंचामृताचे. कॉंग्रेच्युलेशन्स. फुडलो आमचो रावंड खेळचे पयलीं एक स्पेशल प्रायज आसा हांगासर for long and healthy hair. Okay, एकाच फर्स्ट. ओके, रेशमाक मेळटा हो special prize for long and healthy hair आनी ताका मेळटा कृपा हेअर टॉनीक कडल्यान एक स्पेशल प्रायज आनी तांकां हो प्रायज दिता चंदन दली. सो बेस्ट जे एड हांगा करता ताका हो प्रायज वतलो. म्हजें नांव स्वाती. म्हजे केंस लांब, तेजे खातीर हांव लायता कृपा हेअर टॉनीक. ओके. माझे नाव प्रार्थना गौड़े. मेरे हेयर है छोटे हैं लेकिन सिल्की है, बहुत सिल्की है. Thanks to Krupa hair tonic. Okay, हो स्पेशल प्रायज वता स्वाती गावडे हेंका आनी चंदन खंय तिका नेक्स्ट एडान घेवपाचो आसा, तेका वता स्पेशल प्रायज. आनी तशेंच तुमकां सगळ्यांक मेळटा कृपा हेअर टॉनिकचे बॉटल्स. आजच्या भागांतल्या डान्स रावंडाक आमी सुरवात करता. पार्टिसिपंट रेडी आसा आनी जी विनर जातली तांकां मेळटले मेहंदी साडी शोरूम बेळगांव हांचे कडल्यान एक साडी. सो पळोवया की आज प्रायज हो कोणाक मेळटा तो. रेडी? मोठ्यान टाळयो जावनी सगळ्या आमच्या ह्या डान्सरां खातीर, पार्टिसिपंटा खातीर. ह्या डान्स रावंडचो रनर अप प्रायज वता प्राची हेंका. मोठ्यान टाळयो जावनी प्राची खातीर. रिक्वेस्ट करता रुक्मिणी महिला मंडळची अध्यक्षा अनुराधा तेंच्यांनी हो प्रायज तांकां दिवचो. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ह्या रावंडचो एक स्पेशल प्रायज आमी दिवंक सोदतात आनी हो स्पेशल प्रायज वता नताशा हेंका. मोठ्यान टाळयो जावनी नताशा खातीर आनी परत एक फावटी अनुराधा कडेन रिक्वेस्ट करता हो प्रायज दिवचो. प्रार्थना गावडे जाता आमच्या डान्स रावंडचे विनर आनी ताका मेळटा मेहंदी साडी शोरूम बेळगांव ह्या शोरूम कडल्यान एक साडी. कॉंग्रेच्युलेशन्स. फुडले रावंड आनिकूय आसा पण ताच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को sponsored by Goa Aquaworld. Madam, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका. हा, आता तूं न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? काय तांदळातूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस असल्याच पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. घराघरांनी पंचामृता. Welcome to Goa Aqua World, the premier destination for water park, adventure park, amusement park, zip line and roller coaster excitement in Goa. Catering to all age group, we proudly stand as the largest water park in Goa. No longer do Goans need to venture outside the state for thrilling activities. We bring it all together under one roof. We have the Goa's longest zip line in Goa. If you are up for a challenge, explore our adventure park with over 20 thrilling activities and skywalk and 15 plus more. Whether you seek thrills or tranquility, Goa Aqua World is your ultimate destination for a day of unforgettable fun and relaxation. Join us for an experience you'll cherish forever. Visit us at Pitre Estate, Mapsa Belgavi Highway, Sankhli, Goa. Mehndi हर शादी की एक ज़रूरी शुरुआत, मेहंदी हर शादी की एक रंगीन सौगात, मेहंदी हर शादी की एक दिली जज्बात, मेहंदी हर शादी की एक नायाब रात, मेहंदी हर शादी की एक जगमगाती बारात, मेहंदी साड़ीज हर शादी की एक शुभ शुरुआत, Mehndi saris Belgaum. Pride of Ponda, Pen Aroma. Shanta Durga Marketing, your trusted destination for premium Anjali kitchenware product, thermosteel and opalware. Led by Satyavan Naik, Goa's top distributor. We guarantee quality products and unmatched service. दिसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. खेळुया आमचो फुडलो रावंड जो आसता पंचामृता स्पेशल रावंड आनी हो रावंड खेळपाक पार्टिसिपंट्स रेडी आसा. प्रत्येकाक एक चान्स. प्रायज कोणाक मेळटा पळोवया. अरे पंचामृता स्पेशल रावंडची विनर आमकां हांगासर मेळ्ळा. नांव सर सीमा. सीमा आनी ताका मेळटा जय किसान वो रायस फ्ला. कॉंग्रेच्युलेशन. आयच्या भागांतलो शेवटचो रावंड आमी खेळुया जो आसता आमचो चकदे रावंड. ओके, सो चकदे रावंडचे विनराक मेळटले शांतादुर्गा डिस्ट्रिब्युटर्स फोंडें हांचे कडल्यान ही अंजली कडाई. सो पळोवया की विनर कोण जाता. गेम सारकी सोंपी आसा. पार्टिसिपंटांक दिला आमी कायलाते, समोर दवरला बॉल आनी हांगासर दवरला आमी प्लेट्स. तांकां करपाक जाय इतलेंच की कायलात्यान बॉल उखलपाक जाय आनी समोर आशिल्ल्या प्लेटीन घालपाक जाय. मॅक्सिमम बॉल जी एकठांय करतली ती जातली ह्या रावंडची विनर. Okay, start. Nivida Gawade जाता आमच्या चकदे रावंडचे विनर आनी ताका मेळटा शांतादुर्गा डिस्ट्रिब्युटर्स फोंडें हांचे कडल्यान ही अंजली कडई. कॉंग्रेच्युलेशन. दोनशे नागेशी हांगासर विठोबा मारुती मंदिरान घेतिल्लो आमचो आजचो भाग हांगाच सोंपता. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा रुक्मिणी महिला मंडळ हांकां, जांच्यांनी आज आमकां हांगासर आमंत्रीत केलें. खरेंच बरें दिसलें तुमच्या बरोबर आजचो हो भाग खेळपाक आनी परत एक फावटी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तशेंच स्पेशल thanks Anuradha हांकां, जांच्यांनी आज सगळे हांगा अरेंजमेंट्स केले आनी खरेंच तुमकां खूब खूब शुभेच्छा परत एक फावटी. फुडल्या भागान रोखडीच मेळुया तुमच्याच वाठारान. तोपर्यंत पळयत रावात Panchamruta basmati rice present co sponsored by Goa Aqua World. जरा खंयचेय म्हण, इंग्लीश म्हणटा इंग्लीश म्हण, फुगडी म्हणू, फुगडी नाका गो, कोत म्हण गो, नाका तूं म्हण गे, कितेंय म्हणो, म्हण म्हण, कशेंय म्हणो, म्हण म्हण, इल्ले दोनूच लायनी म्हणपाच्यो त्यो, दोनूच लायनी म्हणपाच्यो. देवा म्हज्या, कितें म्हणू, यो बेगीन उरली फाटल्यान यो. कोण गे तूं फाटीं वचूं नाका सांगपाक येयला म्हणून. आगे हय आनी ना म्हणप ना गे. हय कितें म्हणटली? नांव सांग आई. मनोरती गावडे. मनोरती स्टायलीन सांगता बाई, आयब्रोज बी कर. हिणे पासूच काडला, सगळे रावंडा घेता बाई. यो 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 यो. चंदन जरा केस बघ, healthy hair, Krupa hair tonic भलतेच घेऊ नका, बरें स्टायलीन म्हणा. तुला पाहिजे तसं मिळणार असं वाटतं. आजी धवे आसा ते कांयच काळे येतले खंय. डान्स रावंडचो रनर अप प्रायज रिटेक राव. कितें करता? आं उडयले, उडय म्हणल्यार उडयले तेणें, जालें. ओके सो पंचामृता अजून अजून ना अजून अशें. आं ओके. आं यो यो आतां यो फाटल्यान, हेणें आयडिया बरी केल्या. यो जालें विनर तूं. हय राव राव ट्रायल घे ती जरा. हे कितें गावात खंय गो तुमचो?